शेनवारा सरकारी कर्मचारी संघटनेन हालींच वाळपय लायटीच्या खांब्याचें काम करतना जीव वगडावपी लायन हेल्पराच्या घरच्यांक भेट दिवन तांकां जाता तितली मजत दिवपाचें उतर ताच्या संघटनेन दिलां. हालींच वाळपय लायटीच्या खांब्याचें काम करतना लायन हेल्पर संजय गांवकर रावपी काणकिरे हाका लायटीचो शॉक लागून मरण आयिल्लें. शेनवारा सरकारी कर्मचारी संघटनेन ताच्या घरच्यांक भेट दिवन तांकां फावो ती मजत करपाचें उतर तांच्यांनी दिलां. आयकात. गव्हर्मेंट एम्प्लॉई असोसिएशन वतीन हांगा जो पळय लायनमॅन संजय गांवकर हो जो पळय एक्सपायर्ड जाला ऑन ड्युटी, हो लायनमॅन हेल्पर आशिल्लो. आनीक आमची युनियनाची एक अशी धोरण आसा की अशी जेन्ना पळय गव्हर्मेंट एम्प्लॉई जेन्ना ऑन ड्युटी जेन्ना पळय अशें कितें कितें घडटा, त्या टायमाचेर अशें आसता की फॅमिलीचेर तेंची खूब आपत्तीशी आयिल्ली आसता आनी त्या टायमाचेर तांकां कोणूय तरी पावपा जाय. तेंची ज्यो पळय फुडल्यो फॉर्मेलिटीज आसात त्यो करपाक तांकां खंय तरी मदत करपा जाय. ह्या हेतून आमची सगळी कमिटी, न्यूली इलेक्टेड कमिटी आमचे मदीं आसा. आमचे समीर, आमचे ट्रेजरर अभय, आमचो वायस प्रेजिडेंट पांडुरंग गांवस आनी आमची सगळी ही कमिटी आतां न्यूली इलेक्टेड हांगा आयिल्ली आसा. आनीक ही एक आमची एक कंडोलन्स भेट अशी आसा तांकां. आनी ज्यो पळय आमी एश्युरन्स केला आनी आमचे समीर नागवेकर जनरल सेक्रेटरी जो आसा तो हेड ऑफिसाकच आसा, म्हणटा तेणें सगळी इन्क्वायरी बी केल्ली आसा रिगार्डींग तेजी कितें कितें पेंडींग आसा ते सगळी इन्क्वायरी करुनूच आज आमी हांगा आयिल्ले आसात. आनी तांकां सगळी फॉर्मेलिटीज हेची फुडली सांगिल्ल्यो बी आसात, अशें अशें करात. आमी जे पळय आमची युनियना कडच्यान जी पळय मदत लागतली, ज्या तरेन फॉलोअप करपाक लागतलें आनी खंयची खंयची डिपार्टमेंटां आमची खंयची खंयची मनीस आसात, खंयची खंयची डिपार्टमेंटां तांकां अडचणी लागतल्यो, हार्नेस केस आसा तर तर तांकां मेळपाचें आसा जाल्यार ती आमी तांकां मेळोवन दिवपाचे प्रयत्न अवश्य करतले, कित्याक ही आमची एक युनियनाची एक ड्युटी जावन आसा. असली ज्या फॅमिली आसा ती पुअर फॅमिली, ज्या घरा एक एकटोच मनीस जो पळय जोडपी आसता, तेन्ना आपत्ती आयिल्ली आसा, त्या हेंकां आदार दिवपाचें हें आमचें गोवा गव्हर्मेंट एम्प्लॉई एसोसिएशन प्रथम कर्तव्य आसा अशें म्हाका दिसता. तुमच्या कडेन कितें आश्युरन्स दिल्लें आहा तांकां घरांतल्या कडेन? तांकां सद्या आतां सांगिल्लें आसा की जें पळय तेंचें डॉक्युमेंटेशन आसा, ऑफिशियल डॉक्युमेंटेशन, तांकां तेंची हें लागतली, एफआयआर लागतली आनीक पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट आनी मॅन्डेट फॉर्म सगळे जी पळय आसा ती अजून पावचे आसा ऑफिसाक. तांकां सांगलां, तुमी फाल्यां पसून हाडून दिली जाल्यार आमी तेजी follow up in the head office आमी तें अवश्य करता. ह्या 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 विशयाचेर तुमी कन्सर्न मिनिस्टराक बी मेळपाचें आसा? हय, तेजे नंतर आमी तेजी चीफ इलेक्ट्रिकल इंजिनियर आसा पळय न्ही, तेकाय मेळटले. तेजे नंतर समज त्या जॉबाची जर ताका बेगीन मेळपाचें आसा, त्या खातीर आमी इवन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो मिनिस्टर आसा ताका पसून आमी मेळटले आनीक सीएमा पसून आमी ह्या बाबतींत आमी लक्ष घालपा लायतले, कित्याक अशें करून ज्यो पळय केसी घडटात तांकां जाता तितले बेगीन तांकां खंय तरी न्याय दिवचो अशें आमी एसोसिएशन मागतलें. गोवा 365 खातीर वाळपयच्यान संदीप पिळगांवकर.